सगळ्यात पयलीं हांव आई लयराईक नमन करता। आणि आयची जी गोष्ट घडल्या ते गोष्टीन खूप जाणांचे आमचे हे आसलेले, तेंची मृत्यू जाली आनी लागीं 6 जाण आयज बळी पडलेले आसा। हे बळी पडले कोणाक लागून? हे जे सरकार आसा किंवा गव्हर्मेंट एडमिनिस्ट्रेटीव आसा पळय तेंचे फेल्युअराक लागून। आमी एक सकाळी व्हिडिओ काडलेलो पूण तो आमचो काही कारणाक लागून अपलोड जावंक ना आनी आमी डिमांड केल्लो की हेजेर ज्युडिशियल इन्क्वायरी किंवा जी सरकारच जर हे करताले आमी आनी कोणा कडेन मागणें करूं शकना। तेका लागून आमी देवाचेर सोडलेले ते। आनी जशें की पळोवंक वचात जाल्यार ही अख्ख्या एंटायर आतां आमी इतकी वर्सां जाली जात्रेक वयता किंवा जात्रेचे आमी देवाचे स्वता आमी मानता। आमच्या देवाऱ्यान तिजो देवी लयराई माताचो आमचे कडेन जेन्ना आमी फोटोचेर आमी जावं घरान आमच्या ती अस्तित्व तिजें आसा, त्या हिशोबान हो पयलो इन्सिडेंट जाला तो इतक्या जाणांची मृत्यू जाली। त्या मृत्यून काल खंयचोच मंत्री नासलेलो भितर, त्या हितून क्रावडान मंत्री नासलेलो, आमदार नासलेलो किंवा खंयचोच पॉलिटिशियन ते गर्देन वचोंक नासले। गेल्ले ते आमचे भावीक जे आसा पळय, सर्वसामान्य मनीस जे आपली इच्छा घेवन जावं कितें तरी खंयच्या तरी डिवोशनाक लागून ते वयता पळय, तेंची आयज थोड्यांची मृत्यू जाली तरी 6 जाण, तरी म्हाका दिसता आनी खुबशे जाण आसा तितून। आनी हांव ह्या सरकाराचे फेल्युअर कित्याक म्हणटा की मिसमॅनेजमेंट जाल्लो आसा हितून। तशीच कमिटी जी आसा पळय ती फक्त देवळा पुरती न्हू, देवूळ आसा पळय तेच्या भायर जे लोक येता तेजी तेंच्यांनी मॅनेजमेंट करपाची जबाबदारी ही कमिटीची। कमिटीन ते सगळे पळोवंक जाय आसलेले, कित्याक येदे व्हडले फेस्टिवल जाता चड पयस वचो नाका। सनबर्न जेन्ना जाता पळय, सरकाराचो एक मंत्री आसता पळय सनबर्नाक, त्या वेळाचेर सनबर्नाच्या टायमार सनबर्नाक जेन्ना जाता पळय सगळे मॅनेजमेंट करता, रोड डायवर्जन करता, तेका एक्झीट पॉयंट दिता, फायराच्यो गाडयो अश्यो लागलेल्यो आसता थंयसर की सांगूच नाका की बाबा व्हडलो जंगलूच पेटपाचो आहा कहो, रानूच तशें पेटपाचें। त्या जाग्यार आयज जी खऱ्यांनीच थंय गरज आसलेली पळय त्या जाग्यार फायर पावले ना। मागीर मिनिस्ट्री ऑफ आमची हेल्थ मिनिस्टर पावोंक ना, आमकां कोणाक पावोंक ना, कोणूच पावोंक ना। तर तेका लागून हांव म्हणटा एडमिनिस्ट्रेशन हें कंप्लिटली फेल। आनी हांव सरकारा कडेन कांय मागणी करूं शकना, तरी आसतना देवान आयज केलें पळय थोड्यांक म्हाका दिसता आतां एक सद्या न्यूज येयली की हांकां ट्रान्सफर केली, पण ट्रान्सफर करून कितें करतले? इन्क्वायरी बसयतले, तांकां सॅलरी लागू सगळें करून सॅलरी तितून म्हाका दिसता हांकां डिसमीस करपाची। तो SP आसूं, IPS आसूं किंवा ती IAS ऑफिसर आसूं, हेंच्यांनी अशें खरें म्हणशीत जाल्यार हेंच्यांनी सर्वसामान्य मनशाची कंप्लेनी जेन्ना आसता पळय तेजेर सुद्दां हेंच्या एक्शनी कांय आसना। आनी ते जर एक्शन घेवपाक शकना जाल्यार हें आनी कितें मॅनेजमेंट करतले? तर हांव आनी कांयच उलयना। ह्या कमिटी जी आसा आमची लयराई देवीची देवस्थानाची कमिटी आसा पळय तेजेर खरोखर एक्शन, आनी हितून जे कलेक्टर, डेप्युटी कलेक्टर म्हण तूं आनी मागीर रिवेन्यू डिपार्टमेंट जितके ऑफिशियल्स आहा पळय तेंचेर कारवाई जावची। आनी हें जें आसा पळय एक इंडिकेशन सरकाराक की बाबा तुमी कितें करता पळय हें नाका जाल्लें कितें चलयलां पळय तुमी, लोकांचेर अत्याचार, मागीर ते जावं ती बाकीचे सगळे गोश्टी आहा पळय लोकांचेर अत्याचार करपाचे हे बंद करपाचे, हें तुमकां एक पयलें इंडिकेशन। हे आनी हे पयले फावटी जाल्लें आहा अशें, इतके जाण मरप ते जात्रेक हे जावप म्हटल्यार। आनी कांय ना, धन्यवाद।